2 दीस पयलीं आमी प्रुडंटाचेर तुमकां एक न्यूज दाखयली. ती म्हटल्यार बॉर्डर चेकपोस्ट केरी सत्तरी हांगासर दोन प्रायव्हेट गाडयो इलिगली बीफ घेवन बेळगांवच्यान गोंया वाटेन येतालो, तांकां वाळपय पुलिसांनी धरले आनी तेज्या रिलेटेड जे ड्रायव्हर आसा आनी तेजे को पॅसेंजर आसा, तांकां चार जाणांक अरेस्ट केल्ली. जेन्ना मिडिया ब्रीफ करतना डीवायएसपी जिवबा दळवी यांच्यांनी म्हटलेलें की there will be more arrest soon अशें म्हटलेलें आनी ते प्रमाणे जे गाडयेचे ओनर आसा, तांकां वाळपय पोलिसांनी अरेस्ट केल्ले आसा. आनी तितूंतलो जो पयलो आसा तो आसिफ सन ऑफ रहीमतुल्ला चौधरी, resident of Mapusa, car registered number GA 03 Y 7867, and Javed Nazir Ahmed Tamboli, resident of Karewada, Vasco, native from Belgaum, car registered number GA 05 B 9993. हे जे सगळे ऑपरेशन आसा, ते under instruction of DYSP Jiwaba Dalvi हेंच्या इन्स्ट्रक्शना सकयल वाळपय पोलीस स्टेशनाचे पीआय विदेश शिरोडकर आनी तेंचे पीएसआय प्रथमेश गावस आनी तेजी पुराय टीम सगळी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसात. सत्तरीच्यान प्रुडंटा खातीर कल्पेश गावस.